त्याबद्दल तू सांग. इलेक्शन, लोकसभेचे इलेक्शन, त्याबद्दल तू सांग कितें आहा. लोकसभेच्या इलेक्शनाचो तुवें जर पळयत जर उत्साह लोकां मदीं आसा आनी जो सपोर्ट आसा लोकां मदीं तो पळयत जाल्यार म्हाका दिसता कांय डावट येना आमकां की इंडिया अलायन्साचे जे नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाचे दोनूय उमेदवार आसा ते जिखून येतले. म्हणजे हाजोच भंय आसा, ताका लागून आज भारतीय जनता पार्टीन पयलीं पंतप्रधानांची आनी काल अमित शहाची सभा केली. हे जर गरज नाशिल्ली, भंय नाशिल्लो जाल्यार ह्यो सभा जावच्यो नाशिल्ल्यो. आनी काल हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे क्रावड कितलो आसा हाजे बरोबर हाजे बद्दलूय झगडी जाल्यो म्हणून पार्टी भितर. केजरीवालांची अटक केला ते एबसेन्साक ह्या सगळ्या लोकसभा निवडणुकीचेर कितलो फरक जाला? 100% जाता फरक, तांचे आमकां उणीव भासताच. पूण तांची अटक ही आज भारतीय जनता पार्टीक नेगेटीव गेल्या. लोकांकय कळून चुकला की जे विरोधक आसा तांकां गरजे भायर अटक केली वता आनी तांकां भितर घातली वता. सो इट इज नेगेटिवली अफेक्टींग BJP. पण तांची जी बायल आसा, तांची धर्मपत्नी जी आसा ती आज पूर्णपणे आपल्याक तांणी झोपून घेतला प्रचारान, इंडिया अलायन्साच्या प्रचाराक, नॉट जस्ट आम आदमी पार्टी बट इंडिया अलायन्साच्या प्रचाराकूय ताणें आपल्याक झोपून घेतला आनी बरे भशेन काम करता आनी बरो उत्साह. आनी दिल्ली ज्या जाग्यार म्हाका दिसता जेन्ना पयलीं सुरवात जाल्ली अजून पर्यंत दिल्लीन MP इलेक्शनाक तेन्नाच आम आदमी पार्टी निवडून येवनाशिल्ली. पण ह्या फावट 7चे 7 निवडून येवपाक शकता अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या, कारण भारतीय जनता पार्टीच्यो चुकोच तांकां म्हारग पडटा. आणि ओवरऑल आता कॅम्पेनिंगाक लास्ट 2 दीस उरला. ओवरऑल काय सांगू शकता? नॉर्थ गोवा सावथ गोवा दोनी आमी जिखता, इंडिया अलायन्स जिखता. कारण ज्या तरेन लोकांमदलो जो सायलंट वोटींग आसा, लोक ओपन येना. लोक कशें आसा, लोक भिता. कारण आनी भिता म्हणजे सरकार इमिजिएटली कोण बरोबर भोंवपाक लागले, कितें जालें की तांकां धमक्यो येता, तांकां फोन येता. आनी ही परिस्थिती कालापूर आमी पळयल्या. कालापूर सारक्या गांवांनी ही परिस्थिती आसा जाल्यार बाकी गांवांनी कितें परिस्थिती आसा ते हांव ताजे बद्दल आनी भाश्य करपाक शकता.